एक पास्टर पास्टर अशें म्हणटा, हांवें देवा लागीं गटाये पासत मागलें, पूण देवान म्हाका गट करचे खातीर कश्ट दिले. हांवें देवा लागीं जाणवाये खातीर मागलें, पूण देवान म्हाका समस्या दिल्यो आनी समस्यो परिहार सोदून हांव जाणवायेन भरलो. देवा कडेन हांवें धैर्य मागलें आनी देवान म्हाका जायतीं पंतावनां दिलीं म्हाका धैर्यादीक करचो. देवा लागीं हांवें मोग मागलो आनी देवान म्हज्या मुखार जायते गरजेवंत लोकांक हाडलें, तांची गरज सुदारसून तांचो मोग हांवें जोडचो. देवा लागीं हांवें कुमोक मागली आनी कुमोक मागता आसतना म्हाका जायते अवकाश देवान फावो केलें.